A4, page 2. Poilian munam ka burgyang tuja Ye povit misace betek donia Oiru baru namci gorib kalza Aistu ka di takot ko di targa Oiru baru namci gorib kalza Aistuka di takot ko di targa Ami codlan tu Dios or podvezar Vion pod moganay law velar Paet kon kirkon kalsam chitoyar Diuk tu kaik mogatso namaskar Paet kon kirkon kalsam chitoyar Diuk tu kaik mogatso namaskar देव बरी सांज तुमकां सगल्यांक आवडेता तुकाय आवडेता फादर. आमच्यो सगल्यो गरजो मारयेचे विणवणेन बापा मुखार आमी उबारुया जायते आमचे काळजांत आमी घेवन आयल्यात जे काळजाचे ओत्रे ह्या वेळार ह्या आल्ताराशी हाडुया आनी मारयेचे विणवणेन ते बापा मुखार आमी दवरुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं प्रितीच्या बावडीनो जेजू आमचो बोरवोसो आनी बुनियाद ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले जेजू कसलो बोरवोसो आमकां दिता काय जेजूचो बोरवोसो आमकां की आमी जी ताचेर पातयेतात ताचेर बावार्थ दवरतात तांकां सासणीक जिवीत फावो जातलें हो बोरवोसो जेजू आमकां दिता जाल्यार जेन्ना आमच्या जिवितांत वयर सकयल जाता जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट दोग देतात त्याच जेजूचेर बावार्थ दवरून आमी रावंक गरजेचें जायते फावटी आमचो बावार्थ हालता जायते फावटी आमी हांगा थंय धांवून वेतात पातकांची दूख दवरुया त्याच देवाचें भोगसणें मागुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत जेजूचेर आमचो बावार्थ थीर घोट आमी दवरतलीं म्हूण त्याच जेजूक आमी आमच्या मनान आनी आमच्या काळजान उतरांनी आमी म्हणुया आमच्या पातकांची दूख धरून आमी सगलीं म्हणुया सोत हांव पातकी सोद परवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडो अपराध ह्या पासत बागेवन सुद्दां सांग वार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं
तुया देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बळेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या ओत्तील संवसारांत सर्गींच्या सदांच तोगतोल्या सुखाचेर आमचीं काळजां तीर करून दवर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेतान रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. भाग्यवान पावलून कोरिंथकारांक बरयलेल्या पयल्या चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, पवित्र स्थान दिवंक क्रिस्तान म्हाका पातोवंक ना, पूण शुभ वर्तमान परगटोवंक धाडला आनी क्रिस्ताच्या खुर्साची शक्ती नपयत जायना जावंक. मनशाच्या जानवायच्या उतरांनी ते परगट करूंक ताणें म्हाका पाठोवंक ना. इबाड जातात तांकां खुर्साची शिकवण म्हणल्यार एक पिशेपण, पूण थारोन मेळ्ळा तांकां म्हणजे आमकां ती शिकवण देवाची शक्ती. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, जानाराच्या जानवायचो हांव बोस करतलो आनी बुदवंताच्या बुदीचो हांव नाश करतलो. जानार ते खंय आसात, शास्त्री ते खंय आसात, हे आमच्या काळाच्या तत्वगिन्यानांनी ते खंय आसात. ह्या संवसारांतली जानवाय देवान पिशेपण कशें लेखूंक ना जायत. खरेंच म्हणल्यार देवान आपल्या जानवायन थारायलेलो प्रमाणे संवसार आपल्याच जानवायन देवाची ओळख घेवंक शकलो ना, देखून आमी परगटाव ते निरोपराचे पिशेपणा वरवीं बावाड दोत्तेल्यांक तारोन दिवंक देवाची खोशी जाली. जुदेव लोक खुणां मागतात आनी ग्रीक लोक जानवाई सोदतात, पूण आमी परगटाव तो खुर्सार खिलायलेलो क्रिस्त. वो जुदेवांक कांटालो आनी ग्रीकांक पिशेपण, पूण देवाचें आपावणें आसा तांकां, जुदेवांक तशें ग्रीकाक तो क्रिस्त देवाची शक्ती आनी देवाची जानवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाच्या जानवाये परस अदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची अस्कोतकाय दिसता त्या मनशाचें बळवण अदीक बलिश्ट. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. सोगोट म्हणया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोदात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणी सोबता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किनोरी दवरून ताका सोद गितां गायात. आमचो जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराची प्रितीन सर्वेस्पर उपोट भरला. आमचो जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सर्वेस्पर फिसकोयता. पोरजांच्यो कल्पना तो निर्फोल करूंक सोदता, पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची.
त्याच्या काळजाचे ओंतरेक सोंचिसेची संस्थीक तोखता. आमचो जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपद बरला. सगळीं उबी रावया. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक मागणे करूंक जागृत रावात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गींचें राज. तांतल्यो 5 पिसांट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसांट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यो बरोबर आपल्या आयदोणांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोद्यानीर बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता. ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात. आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतोल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवंक येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसलेल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलोल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा, सायबा, आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, विश्व झूज दुसरें वर्ल्ड वॉर 2 चालू आसतना कांय लोकांक कैदी करून दवरलेले. एका बोणकोणींत कशें कैदी करून तांकां दवरलेले. आनी असले एके बोणकोणींत ताच्या दुर्गाचेर उंटीचेर अशें बरयलेलें आसलें. एका मनशान जो कैदी आसलो ताणें तें उंटीचेर कांतयलोलें. तो एक पोयम कसो जावन आसा आनी तो असो वेता, जोरी म्हाका सुर्या दिसोना तरी हांव सोत मानता की सुर्या आसा म्हूण. जोरी हांव ह्या वेळार मोग अणभवना तरी हांव सोत मानता मोग आसा म्हूण. जोरी ह्या वेळार म्हाका देव ओगो लागता, देव एके भाशेन म्हजे लागीं उलयना, तरी आसतना हांव सोत मानता देव आसा म्हूण. हाका म्हणटात प्रितीच्या भाव भयणीनो बरवोसो.
इतलेय कश्ट त्रास त्या मनशाच्या जिवितान आसूनय तो सोत मानता की देव ताचे सोबी आसा, ताच्या सांगाता आसा. प्रितीच्या बाबडीनो, बोरवोसो म्हणजे जें देव तुका आनी म्हाका भासायता, सोगींचें सूख आमकां फावो करतलो म्हूण आमचो देव भासायता, तें म्हाका आनी तुका फावो जातलेंच हो बोरवोसो जावन आसा. पूण खरेपणी बोरवोशाची मनशां कशीं आमी जियेतलीं जाल्यार ह्याच देवाचेर बावार्द धरून जिवंक गरजेचो. जेजूच्या जिविताचेर नियाळ करुया. जेजू जेन्ना जल्मलो, जेजूच्या जल्मा उदेशी देव मनीसकुळाचो मोग करता म्हूण देव दाखोळ करता. एक बोरव्याशाची घडणी, एक बोरव्याशाचें उतर तें देवा तावन. आनी देखून जिवाच्या शुभ वर्तमानांत 3ऱ्या आवेस्वरांत 16व्या वडीन आमी वाचता, देवान मनशाचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो. देवाचो मोग देव जेजू उदेशी मनशा सोबें दाखोळ करता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आंज बोडवे जेजूच्या जल्माची खबर परगट्टात, बोरवाशाचो उद्गार तो जावन आसा. जेन्ना गोवऱ्या राखडें जेजूक भेट करूंक येतात, बोरवाशाचो एक उतर ते घेवन येतात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर घातली जाल्यार सगळ्या वेळार तोच बोरवोसो दिवंक तो वावुरता. देखीक प्रितीच्या भाव भयणीनो, नायन गांवान एक अस्तरेक तिचो एकलोच पूत मेलो आनी मेल्ली कूड घेवन आतां हो लोक वेता. जेजू ह्या अस्तरेक कितें घडटा, तिचो एकलोच पूत तो, ती विधवा जावन आसा, तिचो सांबाळ करचो आनी कोणूच ना, ह्या अस्तरेचे चुरचुरे दवरून तो तिका तिचो पूत परतून फावो करता. हे अस्तरेक एके भाशेन जेजू उदेशी बोरवोसो तिचो ओदीक गोट जाता. जेजू कश्ट मरण सोंसता आसतना घोडे आमकां दिसत जेजूचो भावार्थ हाल्लो आसतलो. जेजूक देवाचेर बोरवोसो नाशिल्लो आसतलो. देखून जेजू म्हणटा, बापा जाता जाल्यार हें पात्र म्हजे तावन पयस व्हर. पूण शेकीन तें मागणें कशें सोंपता काय? जावं म्हजें सोवें तुजे कुशे प्रमाणें, म्हजी कुशी न्हय. कित्याक जेजूक आपल्या बापायचेर बोरवोसो आसलो आनी तोच बोरवोसो जेजूक मरणांतलो पुनर्जीवन करता. आनी जेजू तोच बोरवोसो आपल्या शिसांक दिवन म्हणटा, जो कोण म्हजेर भावार्थ दिवन जियेता तो केन्नाच मरचो ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हो बोरवोसो आमकां फावो जातलो जाल्यार कितें आमी करूंक जाय काय? पयले सुवातेर निराशीपण करूंक गरजेचें. कश्ट त्रास आमच्या जिवितांत येताच आनी सगल्यांक आसतलेच. घोडे म्हजो मोगाचो कोण मरून गेला, घोडे म्हज्या कुटुंबांत कोणाक तरी दुयेंस जाल्लें आसा, घोडे म्हाकाच तें जाल्लें आसा, घोडे हांव सर्वीस सोदतां आजून म्हाका मेळूंक ना, घोडे म्हजीं भुरगीं शिकपाक, घोडे आळसाय तीं दाखयतात. जायते तरेतरेचे कश्ट त्रास आमच्या जिवितांत आमी सोंसता प्रितीच्या भाव भयणीनो. पूण हे त्रास आनी कश्ट आमी सोंसतात त्या वेळार त्याच देवाचेर भावार्थ धरून जरी आमी जियेना जाल्यार त्या देवाचेर आमचो बोरवोसो ना. आमी निराशीपणान जेन्ना आमी जियेता, जायते पावणी अशें आमी म्हणटा, देवान म्हाका सोडला, देव म्हजे तावन पयस आसा, ह्या देवाक हांव ह्या वेळार अणभवना, जाल्यार हांव बोरवोसाचो मनीस न्हय. प्रितीच्या भाव भयणीनो,
ह्या जेजूचेर आमचो बाबार दवरून जिवंक आमकां आयची वाचपां आयचो सेवाधर्म उलो करता. दुसरे सुवातेर बी तिच्या बावडीनो आमकां बरवसो आसा जाल्यार आमच्या जिविताची बदलणी जावंक जाय. म्हज्यान चिंतूंक जायना ह्या देवान म्हाका बासायला सर्गीचें सूख जाल्यार हांव जाय ते परी जिवीत जाय ते परी हांव जियेतलो. पातकांत पासून जियेल्यार म्हाका कसलेंच वायट न्हय अशें म्हज्यान चिंतूंक जायना प्रितीच्या भाव-भयणीनो. दर घडये म्हज्या जिविताची बदलणी करूंक, दर घडये देवाच्या उतराच्या उजवाडान देव म्हाका दाखयता ती वाट हांवें दवरूंक प्रयत्न करूंक जाय. प्रितीच्या भाव-भयणीनो, आंकवार मारयेक मान दिवंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. आंकवार मारयेक पवित्र सभा एक मान दिता. कित्याक काय? कित्याक ती बोरव्याशाची ओस्तोरी जावन आसली. तिच्या जिवितांत जायते कश्ट त्रास आयले. जेन्ना तिच्या भुरग्याक जल्माक हाडूंक वेळ आयलो तिका जागो मेळूंक ना. जेन्ना भुरगो जल्मलो राजा त्या पुताक मारूंक सोदतालो. तिच्याच एकल्याच पुताक तिणें मोरता कुर्सार उमकडून मोरता आनी मेल्ली कूड आपल्या हातीन तिणें दवरली. आनी तरी आसतना त्याच देवाचेर बावार्थ धरून ती जियेली. ज्या देवाक तिणें उतर दिलेलें त्या उतराक ती विस्वाशी रावली. ही आवय आमकां असलेंच जिवीत जिवंक उलो करता. जाल्यार प्रितीच्या भाव-भयणीनो, आमी बोरवाशाची मनशां कशीं जिवया. आमचो बावार्थ त्या जेजूचेर दवरुया. भोव करून जेन्ना आमच्या जिवितांत वयर सकयल जाता, जेन्ना आमच्या जिवितांत वादळ मोळां येतात, त्या वेळार त्या जेजूचेर बावार्थ धरून जिवंक आमकां कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागून घेवया. आमेन. बेटोनिंग गायन घेवया. C43 वेदीचेर उंड्या सोवें, पेज 46. C43 पेज 46. म्हज्या भाव-भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद परवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा, एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरजां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करतना
आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटाव. शेकानशेक प्रितुमीचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मिता, सोरकाली मनशां ताई कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घातली आनी असो सोडवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदुतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा सोर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, करोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. कदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartazo gut porgo czuja. Gesù melo, Gesù ci von sala, Gesù novian et olo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, ऑस्वल्ड ग्रेशियस आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता.
आंकवार मर्या देवाची माये सांगती बागेवन जुजे तुजो पोती बागेवन दर्ब दुता आनी सोर काली तुका मनवल्यांत त्या सोगल्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमुडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ओ जेजू जो आमकां बरवसो दिता आमच्या भावार्थाचो बुन्याद जावन आसा. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. Hence, we request only Catholics to come forward and receive Holy Communion. Devotees of other faith may kindly remain in your place. Thank you. कोमी अंगायन घेऊया. D13 जेजू बोऱ्या गवळ्या page 54. D13 page 54. Tuka
स्वादीक मोगा. Santo Yahweh tuka, empordavadorni, kisai vordadani, Fatima Kayan Magalipoy, Nanoy Povitroktan, Tubusodan Skalsan, Fatima Kayan Magalipoy, Nanoy Povitroktan, Gopor Jesu Gloria Gloria, Jesu Suadi Gloria, Sorgita tu Deoloi, Sodom Makailoi, Ore Audicei, Tukatu Kongeli, Tuje Tai War Maka, Oi Sorong Sornaka, Ore Audicei, Tukatu Kongeli, Tuje Tai War Maka, Oi Sornaka. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रोगोत आमच्या पिडे सोत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा ओदीक ओदीक वाडोय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. नवेनाचे मागणे वालंकनी सायबिणीक हे मागणे गायनाचो जेलो जो आसा ताचे निमण्या पायनार आसा. सगळीं सांगाता आमी म्हणुया. ए पवित्र आंकवारी, तुका विंचून काडली जावच्या जेजूची माय, हांव तुजो एक कालतो चाकोर ह्या तुज्या पोट खेरीत दर्शन्याक तुका वाखणटा. हे दुखी कोंतीक सांपडलेल्यांचे मोगाल माये आनी बुजवणारे,
तुजें देवस्थान कोतेल्यांक तुवें वासायलेली केरीत मोजोत म्हाका कोर. हे म्हजे गोरजेंत तुज्या देवताचे उगणीत आकृतीन आमी तांणी दिल्ल्या वासावणेर तीर पातयो मागात आनी तुमी घेतल्यात आनी तशेंच तुज्या मागण्यांचे पदवेकार वळोवन म्हजे पासत मजत करूंक आनी ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळून दिवं. जर ही जाय देवाची पवित्र खुशी ना तर दुसरे कसलेय उपकार म्हाका उदीक करचे फायद्याक पडटात ते. थोडो वेळ उगीच रावन आमच्यो गरजो आमी फुडें घालुया. ह्या त्या स्वयंभावत्या मोगा आनी संतोषा खातीर ज्यान तुवें पवित्र काळीज चोरलें. तुजो मोगाल पूत तुज्या कुसव्यांत रिगून आसलो तेन्ना हाच्या मनाक हांव तुका भेटयतां म्हज्या काळजाचे उल्हास. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. ए देवाचे माये हे पळोवन एकवट करून मान भक्तीपणान त्या वरवीं ताणें तुका पयलींच पावली म्हणून कृपेन पडलेले हांव खरेपणी रेखता हे सगळे परकोण जावं मानका खुशी तुज्या मुकुटाक आनी ती पडसोडूंक संसार सोरोपासून माय मरे तुज्या दुलोभातान ओतमानी कूड घाता जागृताय निदेन वावरां सदां तूं आमचे कुशीक राव. कोश्टांनी उचके तशेंच संतोष आमचे जिवितांनी मोहन तुजे स्वाधीन करता. सगळें जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणाक लाभता तशें जावं. आमेन. बेसांव पेडेवंतांक आमचो आदार तांकां दोनयाच्या नांवान आसा. स्वर्ग आनी संसार रचला दोनया आयकून घे म्हजें मागणें आनी म्हजें रुदान तुका पावूं. दोनी आसूं तुमचे ताय आनी तुमचे खाय. प्रार्थुया. घाल दोनया तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेंत आनी दी विसो ओतम्यांक जांकां तुवें रोचल्यांत. अशें बदलून तांणी ताची चाल कोश्टां वरवीं तांकां तुजे कृपेन बेगीनच तारो मेळूंक आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दोनी जेजू क्रिस्त
आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक. जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवपार. सायबीण मायचें गायन घेवया. T39 नोमान तुका स्वर्गाचे महाराणये, पेज 220. T39 पेज 220. नोमान तुका स्वर्गाचे महाराणये, नोमान तुका पडव्याचे सायबीणी, तारोक आमचो तुजे सुरूप चलो आनी उजवाड संवसाराक प्रकाशलो. संतोष तुका वैभवी आंगवारी, संतोष आनंद सगळ्या वंशोंदोरे, आनंद तुका बसून महाराणे आमचे खातीर जेजूगे मागणे गो. फाल्यां